Vishwajit Pratap Singh Rane is a cabinet minister in the Pramod Sawant BJP government. The son of former Chief Minister of Goa Pratap Singh Rane, he previously served as the Minister of Health, Agriculture and Craftsman Training in the Congress government led by Digambar Kamath from June 2007 to March 2012. In 2017, he resigned from the Indian National Congress and joined the Bharatiya Janata Party on 7 April 2017. He was sworn in as Cabinet Minister in the Manohar Parrikar BJP government on 12 April 2017 and served as Health Minister. In 2022 Goa Assembly election, Vishwajit Rane won the Assembly election on BJP ticket from Valpoi and again was sworn in Cabinet Minister in the Pramod Sawant government. He is a dynamic leader who has done tremendous work in the field of health and women's welfare in Goa. As he celebrates his birthday, his constituents wish him a long innings in the service of the people. आज बाबाचो बर्थडे ताका हांव परबी दिवंक सोदता की ते आयुष्य आरोग्य आणि लोकांची सेवा आता जशी करतात त्याच्या परस चड ताका करची देवान बुद्धी शक्ती दिवची अशी हांव देवा कडेन प्रार्थना करता. आणि हांगा आमचो बाबा म्हटल्यार आमकां देव कसो आहा. हांगा प्रत्येक बारीक सारीक गोश्टी कितें कोणाचो अडचणी येवली तो सॉल्व करता. तो खंयच हें पळयना की आपल्या पक्षाचो ना दुसऱ्याचो वायट जो प्रसंग कोणाचेर वायट येयलो तो थंय बाबा आसाच. हेच्या बद्दल आमकां अभिमान आहा आनी असो आमदार आमकां मेळ्ळा हें आमचें भाग्य आसा. आनी अशेंच देवान ताका बुद्धी शक्ती दिवची अशी देवा कडेन प्रार्थना करता. आज आमचो बाबा म्हणल्यार विश्वजीत राणे आमच्या गोंयचे आरोग्य मंत्री तांचो वाडदिवस. त्या वाडदिवसाच्या निमित्तान हांव तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. त्याच बरोबर हांव लोकांक जनतेक सांगूंक सोदतां की बाबान ह्या 70रीचो जो विकास केला तो सगळ्यांचे दोळे सामके दिपकावन वचपा सारके आसा. पयलींची 70री आनी आतांची 70री हितून खूब फरक जावन आसा आनी हे सगळें जे श्रेय आसा ते आमचे बाबा म्हणल्यार विश्वजीत राणे हांकां वयता. तेंच्यांनी खूब बरें काम केलें, उदरगत केली आनी त्याच बरोबर लोकांच्या बरोबर ते रावले. आयज 70रीची जनता तेंच्या फाटल्यान आसा कारण ते भविश्यात बरें काम करतले आनी हेच्या पेक्षाही बरी सुदारणा करून लोकांचो विकास करतले अशी प्रत्येकाक आशा जावन आसा. हांव सगळ्यांक सांगता की आमी खरें म्हणल्यार माननीय मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या फाटल्यानच रावपाक जाय आनी तांकां फुडें आमच्या 70रीचो लोकनायक राजा असो आमी ताका दवरपाक जाय. आज तांकां बरें उदंड आयुश्य दिवं आनी तेंचें हेल्थ बरें दवरून तांकां लोकांची सेवा करपाची देवान ताकद दिवं हांव तांकां बरें आरोग्य ईश्वराच्या कडेन मागता आनी म्हाजी दवरून. हांव आयज बाबाच्या वाडदिवसाची ताका खूब खूब शुभेच्छा दिता. आयज बाबान जो 70रीन जो विकास केल्लो आहा तो सगळ्यांच्या दोळ्यान भरलेलो आसा. बाबा हो एक 70रीचो प्रत्येक घराचो कुटुंबाचो आधार कसो जावन आसा, फॅमिली मेंबर कसो जावन आसा. ताका देवान बरें आयुश्य दिवचें, तेज्यो ज्यो ज्यो कितें कामना आसा त्यो सफल जावच्यो पडल्यो, तेज्यो ज्यो इच्छा आसा त्यो परिपूर्ण करच्यो पडल्यो
आनी हांव इतकेंच सांगता की संपूर्ण सत्तरीचे जनतेन बाबा फाटल्यान रावचे, बाबाचे हात घट करचे. बाबा शिवाय हांगा पर्याय ना. बाबा म्हणजे आमचे सत्तरीचे दैवत आसा. आनी परत एकदां हांव सांगता की सगळ्यांनी तांकां परत एकदां हांव वाडदिवसाच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता आनी देव बरें करूं सत्तरीचे. एकूण म्हाका जाल्यार दिसता विश्वजीत राणे ह्यो सादारण राजकारण येवच्या पयलींची सत्तरीची परिस्थिती आनी आयची परिस्थिती हेतून बरोचसो बदल जाल्लो आमकां दिसता. जवळपास 17 वर्सां पयलीं तो राजकारण जेन्ना येयलो ताच्या नंतरची सत्तरी ही वेगळ्या प्रकारची सत्तरी आमकां पळोवपाक मेळटा. खास करून उलोवपाचें जालें ग्रामीण भागांत वेगवेगळ्या प्रकारच्यो सुविधा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जशें की एज्युकेशन डिपार्टमेंट आसतलें, रोड्स कनेक्टिविटी, उदकाची वेवस्था आनी त्याच बरोबर गांवाची भौगोलीक रचना जी आसा जाका जॉग्राफिकल रचना जी आमी म्हणटा त्या पद्दतीन आमी जर विचार करपाक जर गेलो जाल्यार आयज सत्तरीची वेगळ्या प्रकारची परिस्थिती आमकां पळोवपाक मेळटा. सत्तरीन प्रत्येक गांवाचेर वाड्याचेर घरा पर्यंत रोड कनेक्टिविटी ती प्रचंड प्रमाणात वाडल्या. आनी त्याच बरोबर तो जेन्ना आरोग्य मंत्री पदाची जेन्ना जबाबदारी स्विकारता आनी गेली अनेक वर्सां पासून त्यांनी प्रभावी कामगिरी ह्या क्षेत्रांत जी केल्लेली आहा त्याचें मुर्तिमंत उदाहरण म्हटलें आयज वाळपय सारक्या भागांत वेगवेगळ्या प्रकारच्यो सुविधा हेल्थाच्या बाबतींत आमकां उपलब्ध जाल्लेल्यो आसा. एक उदाहरणच दिवपाचें जालें जाल्यार डायलिसीस युनिट जें आसा ते डायलिसीस करपाक पेशंटाक जवळपास GMCन वचचें पडटलें किंवा म्हापसा आजिलोन वयचें पडटलें. पूण आयज तशी परिस्थिती ना. आयज आमी पळोवपाक गेले वाळपय सारक्या भागांत डायलिसीस युनिटची सुविधा निर्माण केल्लेली आसा. म्हणजे मोठो विकासाचो बदल जो आसा तो आरोग्याच्या क्षेत्रांत आसतलो, महिलांच्या क्षेत्रांत आसतलो, भुरग्यांच्या क्षेत्रांत आसतलो, तरुणांच्या क्षेत्रांत आसतलो, मोठ्या प्रमाणात बदल जो आसा तो आमकां आयज हांगासर पळोवपाक मेळटा. आतां वाळपय सारके जो भाग जर आमी विचार जर घेतलो जाल्यार सत्तरी तालुक्यांतली प्रमुख बाजारपेठ जी आहा ती वाळपय शहर ही प्रमुख बाजारपेठ. ह्या बाजारपेठेन आयज वेगवेगळ्या प्रकारच्यो सुविधा निर्माण जाल्ल्यो आमकां मेळटा. CSC हॉस्पिटल आहा तेतून वेगवेगळ्यो सुविधा. नानसा हांगासर म्हशीचें मळ आहा थंयसर आमकां मोठ्या प्रमाणात एक वेगळ्या प्रकारचो प्रकल्प जो जवळपास 100 कोटी खर्च करून आमकां थंय येणाऱ्या काळात प्रकल्प आमकां उपलब्ध जातलो. त्या प्रकल्पान वेगवेगळ्या प्रकारच्यो क्रीडा सुविधा ज्यो आसतल्यो स्पोर्ट्स फॅसिलिटी ज्यो आहा त्यो आमकां थंय पळोवपाक मेळटल्यो. मागीर थंय स्विमींग पूल आसतले, बॅडमिंटन कोर्ट आसतलो, व्हॉलीबॉल कोर्ट आसतलो. म्हणजे सगळ्यो सुविधा ज्यो आहा त्यो अंडर वन रूफ जाका आमी म्हणटात तशा प्रकारच्यो सुविधा ज्यो आमकां थंय पळोवपाक मेळटात. दुसरें मोठें उदाहरण आमकां जर पळोवपाक जर गेलो जाल्यार ठाणे जर आमी गेले जाल्यार ठाण्या मोठ्या प्रमाणात ग्रावंडाचे ग्रावंड बांदपाचें काम जें आहा तें मोठ्या प्रमाणात थंय सुरू आसा. अश्यो ग्रामीण भागांतले वेगवेगळ्या शहराचे प्रत्येक सर्वसामान्य घटक आसतलो, सर्वसामान्य नागरीक आसतलो. सर्वसामान्य नागरिकांचें जीवन जें आसा तें डेव्हलप करपाक, तें सुदारपाक वेगवेगळ्या पद्दतीन ते जेन्ना काम करतात तेन्ना आमकां एक अभिमान दिसता की हय गोंयच्या राज्यांत एक राजकीय क्षेत्रांत वावरणारो आमचो नेतो एक प्रभावी कामगिरी करता तेन्ना आमकां स्वाभिमानान आमकां सांगून दिसता की हय हांव सत्तरी तालुक्याचो, हांव सत्तरी तालुक्याचो नागरीक असो म्हणून स्वाभिमानान म्हाका सांगून दिसता. म्हणून अशाच प्रकारचे तांकां आयुश्य येणाऱ्या काळात मेळो आनी सत्तरीच्या उदरगतीची सेवा करपाची संदी त्याच बरोबर गोंयच्या वेगवेगळ्या क्षेत्रांतय त्यांनी आपली बऱ्या प्रकारची नाममुद्रा उमोडची अशा प्रकारची सदिच्छा हांव तांकां दिवंक सोदतां. आनी वाडदिवसाच्या निमित्तान तांकां भरभरीत बरे प्रकारचे आयुश्य आनंदी आयुराग्य दिवचे देवान अशा प्रकारची तांकां सदिच्छा दिता. आमचे लाडके आमदार श्री विश्वजीत राणे यांचो आणि गोवाचे भलायकी मंत्री यांच्या वाढदिवसा निमित्त हांव तांकां हुनहुनीत परबी दिता. तांकां उदंड आयुश्य लाभो हे देवाचरणी प्रार्थना आनी त्यांच्या मनांतली कितें मनोकामना आसा ती पूर्ण जावची. त्यांच्या बद्दल सांगचें म्हटल्यार जो वाळपयचो विकास तेंच्यांनी केला त्या विकासा बद्दल आनी उलोवपाचें कांयच ना. कित्याक सबंद गोंयान खबर आसा की तेंचो विकास तेंच्यांनी विकास कसो केला तो. खुबशे उदाहरणां आसात.
उदाहरण म्हटल्यार वाळपय येयल्यार सगळे जाण म्हणटा की आयज भितून सरले की वाळपयचे सगळे कायापलटूच जाला म्हणून. वाळपय कशी कळत ना, खरें आहा ती गोश्ट. कारण तेणें वाळपय सारके जे फाटलीं 15 वर्सां तेणें जो डेव्हलपमेंट वाळपयन केला प्रत्येक क्षेत्रान तेजे समज तेंची भलायकी आसा जाल्यार म्हणजे हेल्थ सेंटर, हेल्थ अशें न्हू सगळे स्पोर्ट्स धरून सगळ्या फिल्डान ते आयज खूब फुडें सरल्या. इवन बालवाडीच्यो आयज ज्यो सुविधा बारीक बारीक भुरग्यांक त्यो करून दिल्या, अंगणवाडी त्यो खूब तेंच्यांनी एक बऱ्या स्तराचेर ती बालवाडी हाडल्या आनी खुबशे एडमिशन. पयलीं भुरगीं बालवाडीक वचून भियेताले पूण आयज भुरगीं स्पेशली बालवाडीन धाकटी भुरगीं बसची ती उरता. अशे वेगळी वेगळी फॅसिलिटीज आयज तेणें करून दिल्या. आनी तशेंच जे ग्रावंड भुरग्यांक तर पळयच जाल्यार खेळपाक पयलीं आमकां भुरग्यांक फुटसॉल जो ग्रावंड आसलो भायर वयचें पडटालें, पूण आयज ती सुविधा तेंच्यांनी हांगा करून दिवन सगळ्या भुरग्यांक बरी फॅसिलिटी दिल्या. अशीच तेणी फॅसिलिटी सगळ्या भुरग्यांक ह्यान फुडें दिवची आनी हेज्यान फुडें वाळपयचो एक कायापलट करचो आनी सबंद वाळपय एक बऱ्या सध्या तरी एक गोंयाच्या नकाशार आसा, पूण ह्यान फुडें एक बरें नकाशार आमचें गोंय वाळपय येवचें आनी हीच देवा कडेन मागता तेंची मेन म्हटल्यार भलायकी तेंची बरी करून दवरची आनी आमकां सगल्यांक तेजो आशिर्वाद असोच आसचो. देव बरें करूं. आयज आमच्या लाडक्या बाबा आसा जो विश्वजीत राणेची बर्थडेची खूब खूब शुभेच्छा दिता हांव तुमकां बाबाक. हांव सांगूंक सोदतां की बाबा 70च्या वाठारांतल्या लोकांक जायत्या लोकांक भरपूर पाविल्ले आसा. आमच्या हांगा पंचायत क्षेत्रांत जायती बाबान फुडाकार घेवन जायती कामां केल्लीं आसा. रस्ते म्हणूं नाका, पूल म्हणूं नाका, अंगणवाडी म्हणूं नाका, देवळां म्हणूं नाका, कोणाच्या घराक घर बांदपाक सुद्दां भरपूर आदार दिल्ले आसा. तशें कोण बरें ना जाले तांकां कितें गरज पडली हॉस्पिटलान व्हरपाची ना जाल्यार फायनान्शियली सपोर्ट दिल्लो आसा. भुरग्यां खातीरूय बाबान खूब फुडाकार घेतलेलो आसा हांगा. जे खेळाच्या पोतान जे नर्सिंगाच्या एडमिशना खातीर ना जाल्यार आनी कित्या खातीर बाबान भरपूर सपोर्ट दिल्लो आसा आनी असोच सपोर्ट आमी तांकां फुडें बी दितले आनी 70 तेंच्याच हितून आसतली आनी आमी सुद्दां तांकांच सपोर्ट करतले. हांव विश्वजीत म्हणजे आमचे लाडके बाबा यांचो आज वाडदीस आसा आनी त्या वाडदिसाची तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. आनी ते एक अशे मनीस आसात की ह्या राजकारणांत आमच्या 70च्यान जेन्ना तेंच्यांनी पावल दवरलें म्हणजे पयलीं साहेबान तेज्या नंतर आमचे विश्वजीत राणे सरान आमचे पावल दवरलें ते मेरेन आमच्या मतदारसंघाची भरपूर भरभराट जाल्लो आसा नोकरीच्या हितून सगळे हितून. आनी एका टायमार अशें जालें 2-3 वर्सां पयलीं की आमच्या गांवान अशी घरां एक 4-5 होवन गेली हरिजन वाड्यावयली आनी तेंचो संवसार मळार पडलो सामको. आनी त्या टायमार ते एक येयले आनी तेंच्यांनी आश्वासन दिलें की तुमकां आपूण चवथी पयलीं म्हणजे चवथी एक म्हयनो आसतना ती घरां होवन गेल्ली आनी चवथी मेरेन तुमकां गणपती पुजपाक आपूण दिता भितर घरांत. आनी तेणी 5 घरां त्या एका म्हयन्या भितर बांदून दिवन तेंचो संवसार भितर हाडलो. म्हणजे तांकां एक नाल्यार तांकां जो गणपती आसलो तो भायर पुंजचा पडटा आसलो तो घरांत तांकां पुंजपाक मेळ्ळो. तेन्ना हांव देवा कडेन इतलें मागता की विश्वजीत राणे सराचें आरोग्य आयुश्य तांकां बरें दिवचें आनी तांकां हेज्या हितून राजकारणाच्या हितून तांकां बरें यश मेळचें. आयज आमच्या 70 भागान जे आमचे
विश्वजित प्रतापसिंग रावजी राणे यांच्या बड्डेच्या निमतान आयज हांगासर जे तेणी आमच्या 70 भागान व्हडले अशे कार्य केला म्हटल्यार तेंच्यांनी आमच्या सगळ्या 70च्या लोकांक जाय ते प्राधान्य उपलब्ध करून दिला आणि तेंच्यांनी आरोग्य मंत्री जावं जाल्यार TCP मंत्री जावन सगळ्या क्षेत्रासून तेंच्यांनी आमच्या 70च्या लोकांक भरपूर अशी प्रोजेक्ट उपलब्ध करून दिला. जावं एज्युकेशन लेवलाचेर तेंच्यांनी भुरग्यांक कशें फॉलोअप करपाचें तें केलां. तशें TCP जावन तेंच्यांनी सगळ्या क्षेत्रान आमकां जे कितें जाय ते भुरग्यांक जावं जाल्यार आमच्या तशेंच अंगणवाडी तशेंच आनीक सोशल वेलफेअर सगळे अशे वेगवेगळ्या क्षेत्रांत तेंच्यांनी आमकां प्राधान्य मेळोवन दिलां. आज तेजे येदे व्हडले आमच्या गोंयान खंय तरी त्या लोकांनी खंयच्या तरी लोकांनी अशे आवाज उठयला की आरोग्य मंत्री अशे लोकांक कितेंच हें करूंक ना आणि तेंच्यांनी जे कितें आमच्या 70च्या लोकांक केलां ते 70च्या लोकांक 70च्या युवा पिढींक 70च्या महिलांक जावं 70च्या सगळ्या जाणकारी लोकांक सगळ्यांक खबर आहा की तेंच्यांनी आमच्या 70च्या लोकांक कितें व्हडले अशे प्रोजेक्ट हाडून दिला आणि तेंच्यांनी व्हडले अशे जॉब दिला. तशेंच जॉबाच्या मार्फत तेंच्यांनी एक फॅमिली जावं एक कुटुंब तेंच्यांनी बरी अशी मदत केल्या. तेंच्यांनी खूब आमकां अशी हेल्प केल्या. 70चे लोक खंय तरी कमी पडोंक जायना, खंय तरी तेंचे गरिबी उरोंक जायना. तांकां व्हडल्या जॉबाचेर पोस्टाचेर तेंच्यांनी दवरपाक बरेच मोठे प्राधान्य दिला. तरी खंयच कमी पडोंक जायना म्हणून जावं तेंच्यांनी हॉस्पिटल आमकां घालून दिला, जावं तेंच्यांनी आतां लोकांक अशे दुयेंतां जाता ते बरे एक स्पेशल तेंच्यांनी जे हॉस्पिटल उपलब्ध करून दिला. आणि बड्डेच्या निमतान हांव तांकां इतले तेंचे बड्डे विश करता की तेंचे आयुष्य आरोग्य सगळे तेंचे कुटुंब निरोगी आसूं आणि तांकां बरे देवान बुद्धी दिवं की आमच्या 70च्या लोकांचेर आशिर्वाद आसूं. 70च्या लोकांक फुडें घेवन ते आपले कार्य करून फुडें घेवन तेंच्यांनी आमकां सगळ्या युवा पिढींक आनी आमचोय सगळ्यांचो 70 लोकांचो खूब तांकां पाठिंबो आसचो. इतलेंच हांव तुमच्या कडेन मागता आनी देवा कडेन मागता.